4 तारीख म्हळ्यार बिरेस्तारा रातचो एक इन्सिडंट जालो की एक फास्ट फूड आसा हांगा रुमडामळ फास्ट फूड आसा, ते विदावट लायसन्स आनी कांय नासतना चलतालें. सो थंयच एक आमचो नागरीक थंय कितें फास्ट फुडाक गेलो आनी ती ताणें फ्रायड रायस कितें मागले आनी मेनू कार्ड दाखय म्हणलें आनी ताजे वयल्यान तांगे कितें आर्गुमेंट जालें दोगी जाणांचे. आर्गुमेंटाचें हें झगड्याक जालें आनी ते फास्ट फूड आशिल्लें ताणें तांचेर एसॉल्ट केलो आनी मागीर लोक जमले थोडे. सो मागीर आमचे पुलीस गेले. पुलीस वचून मातशें सिच्युएशन कंट्रोलान हाडलें आनी कन्सर्न पळयता तेजे कोणाचेर एसॉल्ट जालो कंप्लेनर भगवान म्हणटा तेजेर. सो ताजी आमी कंप्लेन घेतली. कंप्लेन घेवन कायदेशीर रित्या आमी तो फास्ट फूड वालो जाणें ताका एसॉल्ट केल्लो ताका आमी एरेस्ट केलो अंडर प्रिवेंटीव एक्शन आनी मागीर ताका आमी दुसरे दीस एसडीएम म्हऱ्यान प्रोड्यूस केलो मॅजिस्ट्रेटा म्हऱ्यान आनी बॉन्ड ओवर करून मागीर ताका रिलीज केलो. सो आज त्या कारणा निमित्त जो आतां एसॉल्ट जाला त्या कारणा निमित्त आमचे बजरंग दल आसा तांणी एक आज गॅदरींग केल्लें टू प्रोटेस्ट दीस इन्सिडंट. त्या प्रमाणे आज आमी आमचो स्टाफ डिप्लॉय केलो. त्या प्रमाणे तांचे ते गॅदर जाले आनी तांची तांणी तांची कितें भावना आहा त्यो तांणी मांडल्यो आनी त्याच प्रमाणे तांणी आमकां एक मेमोरंडमूय दिलो की जे दवर्ली एरियेक, रुमडामळ एरियेक जे इलिगल स्टॉल्स आसात खूब तरेचे तांचेर कितें आसा तें एक्शन घेवचें म्हणून. मागीर कसले बीफ जावं आनी कसले फास्ट फूड सगळे तरेचे इलिगल जे स्टॉल्स आसात तांचेर कितें तें आमी एक्शन घेवचें म्हणून. सो त्या प्रमाणे जे आमचे कायद्या बसता पुलिसां वतीन तें आमी करतलेच आनी जें आमकां बसना ताजेर आमी कन्सर्न ऑथॉरिटीक ह्या कंप्लेन पळय दिल्या, मेमोरंडम पळय दिला बरोवन आमी कन्सर्न ऑथॉरिटीक धाडटले आनी तांचेर एक्शन घेवचें अशें सांगतले. आज फास्ट फूड बंद केली न्ही? ते फास्ट फूड पळय आशिल्लें तें पयरचें जें आशिल्लें तें कन्सर्न ओनरान तें डिजमेंटल केलें because it was illegal. So ताणें आयल्यान तें सगळें खाली केलें आनी आतां तें कांय ना. कोणा अरेस्ट केल्लो? अरेस्ट हो फास्ट फूड वालो इम्रान रजा म्हणतो, एलायन्स सलमान. शेड आहा ती कोणाच्या नांवार आसा कितें जाणा? शेड एक बादशाह म्हण कोण अमीर बादशाह, अमीर बादशाह म्हणटा तेजें नांव. भाड्याक दिल्ली? हय, ताणें भाड्याक दिल्ली. एफडीए केल्या लेटर. त्याच प्रमाणे मी गेले एसडीएम, मागीर तेजे फायर सर्विसीस, पंचायत आनी फूड अँड ड्रग्स हांकांय आमी बरयलां की हें जें स्टॉल आहा ताजेर कन्सर्न एक्शन घेवचें. Thank you. घाण घाण दिसता ते अशें लांबोवन दवरले आसता. हांव म्हणटा फूड अँड ड्रग्स जेन्ना आमी पयर सुद्दां हेजे मडगांव पुलीस स्टेशनाक गेल्ले बीन. आतां फूड अँड ड्रग्स एक सादो पेल्याक चिकोल उरले जाल्यार सुद्दां हॉटेल सील करतात, बरोबर काय ना? हां, ताट निवळ ना, चिकोल पडलेलो आसा आनी हेंची ते दीसभर, let's talk about hygiene, जाल्यार दीसभर ते लांबोवन दवरलेले ते मांस आसता पळय तेजे गटरांतले मूस तेजेर येवन बसना काय? ते कशें एलाव करता ते आनी एक्सपोज करता म्हणटकीर ऑब्वियसली आपण डायगो साहेब खंय आत्तां हांवें बेश्टें एक मागीर टॉय गन क्रिकेट जाल्ल्या सारकी जातली तें. बरें, हांव एक कितें तरी एक ड्रायव तुजी एरियेन एक ड्रायव कर. करुया. आं, मातशी आं पळय कितें जाता. नाजाल्यार असले गोश्टीन साहेब मागीर बेश्टी झगडी जाली ना आमची. हांव ना म्हणना, सगळें चूक ही कोणाच्या कडल्यान घडूं शकता. कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा पळय तांकां कळना. मातशें प्लीज तुगे एक्शन ह्या दिसान तरी म्हाका आमकां दिश्टी पडूं दी. तूं एक ड्रायव कर, कितें कितें इल्लिगल तुज्या एरियन आसा तें तरी तूं आयडेंटिफाय तरी कर. ना बंद करपाचें तुज्या हातीन ना जाल्यार सुद्दां आयडेंटिफाय कर. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.